मुद्दम आम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता झारखंड कितें जाता ते तुमचे नदरे हाडपाक खास करून रांची ते कॅपिटल जावन आसा ते झारखंडाचे स्टुडंट्स आर बीइंग सब्जेक्टेड टू सो मच ऑफ एट्रॉसिटीज एंड इनजस्टिस की police is being literally used against the innocent student for the demands that they have raised and the just demand. हे कितें दाखयता की काँग्रेसीचे सारखे डबल स्टँडर्ड जेन्ना जंतर मंतर एक प्रोटेस्ट जाल्लो आनी आमचे सगळे स्टुडंट्स मुखार सरलेले तेन्ना तेणी फुडाकार घेवन सारखे मुखार आशिल्ले प्रोटेस्ट करपाक आनी बोटां दाखोवपाक आमचे भारतीय जनता पार्टी गव्हर्मेंटाचेर आनी तो डिमांड आसलो तेन्ना आमचे माननीय धर्मेंद्र प्रधान रिजायन जावचो म्हण मेन डिमांड आशिल्लो आनी showing that they have the highest respect for sentiment of young people which comprises one of the biggest numbers as far as our population is concerned in our Bharat. Governmentan ते steps सुद्धा गेले आणि धर्मेंद्र प्रधान रिजायन झालो पण आज झारखंडात किती झाला अक्षरशः उजो पेटल्या भाशेन आमचे स्टुडंटांक एक क्रिमिनल कशे तांकां ट्रीट करतात आनी इतले की बार्ब्ड वायर फेन्सिंग घातला आख्खे रस्त्यार सगळे कडेन हे कोणाक घालता जेन्ना एक बॉर्डर क्रॉस करपा जायना टेररिस्ट भितर सरपा जायना तेन्ना असले बार्ब्ड वायर फेन्सिंग घालता 7-8 फेन्सिंग क्रॉस करून सुद्धा ते लास्टाक मुखार पावले स्टुडंट म्हणजे तेंचे इतले डिटर्मिनेशन तांकां थिंगा दिसता तेंचो सरकार आयकपाची तेंची काय मनस्थितीच ना they don't want to listen to the voice of the student but when the same thing happened at Jantar Mantar हेच काँग्रेस लीडर आणि त्यांचो मुखेल बाब राहुल गांधी मुखार आशिल्लो सारको दाखोवपाक आज तेजो आवाज खंय गेलो आज आवाज ते काँग्रेस पार्टीचो खंय गेलो पार्लिमेंट म्हणल्यार एक फोरम असले आहा की कितें ग्रीवेन्सीज आसा देशान कितें चलता थिंगा रेज करपाक जाय दॅट इज द हायस्ट forum that was called the August House Parliament आम्ही म्हणटा लोकशाही पद्धत प्रमाणे थिंगा मांडावळ करपा जाय आम्ही कितें पळयता थिंगा बिझनेस ट्रान्झॅक्ट करपाकूच दिना आनी जी मागणी म्हणटा पयले स्टेटमेंट कर मागीर म्हणटा डिस्कशन कर सरकार जेन्ना एनाउन्स करता माननीय होम मिनिस्टर श्री अमित शाह जी येवन आपण थिंगा उलयतले स्पष्टीकरण प्रत्येक विषयाचे दितले तेन्ना परत दुसरे मागणी येता म्हणजे एवरी टाइम शिफ्टिंग द गोल पोस्ट म्हणटा तेका म्हणजे तेंका डिस्कशन पार्लिमेंटात जाल्ले नाका हे कितें दाखयता की तेका फकत समाजान फूट हाडून लोकांक मुखार काडून एक केओटिक सिच्युएशन केल्ले जाय म्हणजे लॉ एंड ऑर्डर बिगडपा जाय आनी अशें केल्यार तुम्ही जाणा देशाचे कितें जावपाक शकता ते पूण सारखे पेशन्स काढून इश्यू बरे भाशेन हँडल करून एक युनियन मिनिस्टराचे रेजिग्नेशन दोखून दिवन सरकारान दाखयले की जेन जी जे आसा तेंचे मागणी मानून घेवपाक ते रेडी आहात आनी दुसरी मागणी तेंची कितें आशिल्ली कडक कारवाय जावपाक जाय कडक कारवाई तेंचेर केली दिल्ली जाले तेन्ना ते एज्युटेशन केंद्र सरकारान बिल हाडले जे पेपर लीक एंटी पेपर लीक इतले कडक हाडला इवन फायन सुद्धा अप टील 10 crore केल्ले आसा जे कोण गुन्हेगारी आसा तेंचेर की असले पेपर लीक दुसरे फावटी चुकोन सुद्धा जावपाक जायना पूण झारखंड आमी एक्झॅक्टली ऑपोजिट परिस्थिती पळयता आनी थिंगा काँग्रेस गव्हर्मेंट आसा एलॉंग विथ JMM हे गठबंधन कसले गठबंधन म्हणजे स्टुडंटांचे विरोध असपाचे समाजाचे विरोध असपाचे आणि वयल्यान तेंका फेन्सिंग सुद्धा बार्ब्ड वायर फेन्सिंग घालून लाठी चार्ज करून टियर गॅस करून तेंका वॉटर कॅनन्स यूज केले म्हणजे तेंका मुखारूच वचपाक दिना आनी तेंका विश्वासूच गेल्लो आसा की हो सरकार तेंचे आयकोपाक शकता म्हूण काँग्रेस थिंगा कितें करता हिंगा तरी सारखे एक्सपोज जाल्ले आसा आनी पार्लिमेंटानूय डिस्कशन करून दिवप ना बरे बरे विषय आसा इम्पॉर्टंट बिल्स पास आम्ही पार्लिमेंटान करता देशाक जे सगळे लागू जाता तेय करपाक दिना जाल्यार
तेंचो हेतू कितें, खुंयसून तांकां ती शक्ती येता म्हणजे डिस्ट्रप्शन करपाक, हेजेर खऱ्यांनी हे देशाच्या नागरिकांनी चिंतपा जाय की जो आमचो भारत देश सगळ्या वदान प्रगती करून फुडें वचत आसा आनी आज जेन्ना इकॉनॉमी वायज सुद्धा आमी सारखे उंच पावंड्यार आसा, 5th लार्जस्ट इकॉनॉमी नाव, ऑलमोस्ट द 4th एंड मे बी द 3rd. आनी हे एक वातावरण सारखे आयडियल वातावरण आहा ते ना तेन्ना सुद्धा तुमकां खबर आसा हॉर्मोजान कितें जालां, ते ऑयल आमकां पावना तेन्ना सुद्धा आमकां इतले त्रास भोगून सुद्धा स्थिरपणेन बाब श्री नरेंद्र मोदी सरकार चलयल्लो आसा आनी एक बरी लिडरशिप आमच्या भारत देशात दिल्ली आसा. आनी तेन्ना हे लोक सारखेच अशी उचांबडी लोकांमध्ये हाडपाक सोदतात, नाका थिंगा फकत सोसायटी लॉ अँड ऑर्डर बिगडून दाखोवपाक की हो सरकार चलना म्हणून. ते इतले फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा की इतले बरे भाशेन सरकार चलता म्हणून ते नको कितें करपाचें. आनी झारखंड तरी सारकें हांव समजता एक व्हडलें उदाहरण आसा की दाखोवन दिता तेंचे डबल स्टँडर्ड. पार्लिमेंट बंद करप म्हणजे तेंचे दुसरे स्टँडर्ड, तांकां लोकशाही म्हणजे मान दिवपाचे तेंचे मनानूच ना म्हणून. पार्लिमेंट फंक्शन करून दिवप ना, बिल पास करून दिवप ना, जे लोकांक जाय ते कायदे हाडप दिवप ना आनी सगळे आडावा येवपाचे, हेच काम ते करीत आसा. लोक हे आख्खे देशाचे पळयता, आमचे म्हाका दिसता गोंयानूय हे लोक पळयता. लोक म्हणजे बरे शिकलेले आसा, तांकां बरे भाशेन समजता की कोण हे सगळे आड येता ते. हांव तेंचे लागीं मागता तुमी जे आमकां म्हणजे बोटान दाखयता की हे चलना ते चलना, तुमी स्टुडंटाचे मानून घेना. झारखंडा पयली स्थिती सारकी करा, थिंगा दाखोया की तुमी खरे जेनझी बरोबर आसा, आमचे स्टुडंट पावर जो आमी म्हणटा तेंचे बरोबर आसा. हांवूय एक स्टुडंट मुवमेंटासून वयर सरलेलो, ऑल गोवा स्टुडंट्स युनियन म्हण नाका, कॉलेज टायप म्हण नाका, म्हाका खबर आसा यूथ म्हणल्यार कितें ते. आमचो सरकार, केंद्र सरकार आनी हांगा स्किलिंग ऑफ यूथ हे कार्यक्रम आमचे चालूच आसा. बाब नरेंद्र मोदीन कितलेशे स्टार्टअप पॉलिसी हाडून लोक आपले स्वताचे पायार उबे रावन आपलो धंदो ते चलोवपाची प्रयत्न करतात. हीच पॉलिसी हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे प्रयत्न करता. स्किलिंग ऑफ द यूथ म्हणजे युथा आमी खंय फाटी दवरलो ना आनी आनिकूय प्रयत्न आसा की जाता तितले तांकां ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपाक, की तरणाटे जे आसा ती शक्ती कशी बरो वापर करून देश फुडें व्हरपाक, आमची स्टेट फुडें व्हरपाक आमची सदां प्रयत्न आसतली. सो लोकांनी घोडी पडपा जायना, लोकांनी जाय जाल्यार बरे कडेन बरी वस्तू जे आमचे जेनझी आसूं दी, आमचे बाकी लोक आसूं दी, वी शूड बी अलाइव टू देयर प्रॉब्लेम्स, इंटरॅक्ट जावन तेंचे कडेन संपर्क करून जे आमचो पक्ष करता, लोकांक जाय ते प्रमाणे शासन चलोवपाचे, तांकां जाय ते दिवपाचे. हे सरकारान हें काम केल्लें आसा आनी म्हाका खात्री आसा की फुडारा केंद्र आसूं दी, हांगा आसूं दी, हे भाशेन भाजपा कडेन सून तरी लोकां मदें बरो संबंध दवरून फुडें वचपाची प्रयत्न सदांच आसतली. झारखंडात जे जाला, इट इज अ मॅटर ऑफ रियल व्हेरी सॅड थिंग एंड दूख भोगता की असले थिंगा जाता म्हणून. जे दाखयता भायर जे आमी सारखे सगळ्यां बरोबर आसा म्हूण, तुमी पळयला राहुल गांधी कसो फुडें येतालो तो दाखोवपाक छाती फुलयन. आतां कितें जालें, झारखंडाक सॉल्व करून दाखय मरे, तुजोच सरकार आहा मरे, GMA बरोबर तूं आसा, सो दाखय थिंगा तूं कितें करपाक शकता ते. पार्लिमेंटूय तुका चल्लय ना नाका. आनी तुमी पळयला कितले फाटी एक्सपांड सुद्धा केला. पार्लिमेंटान सुद्धा जे शब्द वापरता आमचे मान्य प्रधानमंत्रीचेर, बाकीच्यांचेर, दिस इज अनकॉल्ड फॉर. म्हणजे एक बरी बिहेवियर सदांच आसपा जाय. मनशाची तूं इलेक्ट जालो म्हणटच, उंच पदार तूं पावलो म्हणटच, आनी पार्लिमेंट सारखे फोरमान तरी रिफ्रेन करपा जाय. हांव काँग्रेसी कडेन मागता, तुमकां डिबेट जाय, आमचो सरकार, केंद्र सरकार डिबेट करपा रेडी आसा. तुमकां डिबेट जाय, मान्य होम मिनिस्टर स्टेटमेंट करपा रेडी आसा. प्रत्येक विशयाचेर सगळे डिस्कस करून स्पश्टीकरण दिवपा रेडी आसा. तुमी कित्याक एलाव करना? कित्याक तुमी एक्सपोज जातले खोटे लोकां मदें घालून तुमकडे जायना डिस्कस करपाक, हें तुमी दाखोवपाक सोदता. चर्चा करा न्ही पार्लिमेंटाक, ती कित्याक जायना?
सो हांव परत तेंचे लागीं मागता की बेटर सेन्स मे प्रिवेल, allow parliament to function because important business of the country of every state is at stake. हे भाशेन डिस्कशन जायना आनी फंक्शनिंग आमकां करपाक दिना जाल्यार हांव समजता अल्टिमेटली दे विल सी सेन्स एंड द लायट ऑफ द डे जे आमी म्हणटा हे करून सगळे जातले. हांगा म्हजे बरोबर आसा बाब दयानंद सोपटे, तशेंच बाब आमचे नाईक, तेंकाय कितें जाय ते तेंचे तुमचे मुखार मांडून दी. पहिली स्वागत तुमचे सगळ्यांचे आमचे आदरणीय मंत्री आणि प्रेस कॉन्फरन्सात स्वागत केल्ल्या. रिगार्डिंग झारखंड हांगा कॅपिटल ब्रांची ज्या पद्दतीन स्टुडंटांचे काँग्रेस आणि झारखंड मुक्ती मोर्चाचो सरकार जो आहा झारखंडात हांच्यांनी अन्याय जो केलो, अत्याचार जो केलो, ताची सगळी सविस्तर अशी माहिती तांच्यांनी तुमकां दिल्ली आहा. आज आमकां सगळ्यांक खबर आहा आमचे युवा पिढी, यूथ म्हणटात ते आमच्या देशाचे एक बॅकबोन आहात आणि ज्या पद्दतीन देशाक ते मुखार व्हरूंक शकतात आणि ज्या पद्दतीन मुखार व्हरपाचे विचारय करतात. प्रामुख्यान तांकां बी फ्रिडम आहा ह्या देशात की त्यांचे जे ग्रिव्हन्सीस जे आसात, त्यांचे जे प्रॉब्लेम जे आसात, रिगार्ड्स टू एज्युकेशन असो और रिगार्ड्स टू अनएम्प्लॉयमेंट असो, तांकां रायट दिल्लो आसा. तांच्यांनी जर अन्याय तेंचेर जाता, जर तेंचे डिमांड ज्या पद्दतीन सरकारान मान्य करपाचे आसता ते जर जायना जाल्यार साहजिकच खंयच्याय राज्यांतली आमचे स्टुडंट युनियन असो म्हणजे यूथ असो हे रस्त्यार येतात. त्याच पद्दतीन योग्य पद्दतीन झारखंडाकय जी कॅपिटल आमची रांची आहा हांगा आपले डिमांड घेवन आयले आणि ज्या पद्दतीन सरकारान तांचेर अन्याय जो केलो, लाठीचार्ज जो केलो, टियर्स गॅस ते बी केले आणि इतलेच न्हय तर ते मुखार वचपाक जाय हाचे खातीर बाब वायर जी फेन्सिंग आमी यूज करतात ते रस्त्यार पण दाखोवन दिले की तेंचेर दबाव कसो हाडप, तेंचेर अन्याय जाला ताका न्याय दिवच्या जाग्यार आणखीन अन्याय कसो करप. आणि ह्या पद्धतीन जर ह्या देशाच्या युवकांक आमी जर न्याय दिवंक शकले ना, म्हणजे जाय तसो न्याय दिवंक शकला, जाय तसो तांकां फ्रिडम, तेंचो जो फ्रिडम आहा तेंच्यांनी यूज केलो ना जाल्यार म्हाका दिसता एक दीस ह्या काँग्रेसीचो पक्ष जो आहा आनी झारखंड मुक्ती मोर्चा म्हाका दिसता तांकां हो देश जे यूथ फुडें व्हरूंक शकता हांकां ते व्हरपाचें ना. तुमकां एकच सांगचें दिसता की आमी जंतर मंतर दिल्लीक जेन्ना आमच्या स्टुडंटांनी जेन्ना तो मोर्चा काडलो, अशा पद्दतीचे केन्ना तांचेर अत्याचार केले ना. खंय तरी कायदो हातान घेवचो न्हू हाचे खातीर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपाचो आमच्या पुलिसांनी प्रयत्न केलो, पण तांचेर असो आरोप करपाक फाटीं सरले ना ते की तांचेर खूपच अन्याय केलो. आज ते डिमांड करतात, प्रामुख्यान राहुल गांधी डिमांड करतात की आमी संसद जे आसा एक पवित्र जो जागो आहा थंय तुमी आमकां आमच्या प्रश्नांक उतरां दिवची. आमचे आदरणीय होम मिनिस्टर तांच्या प्रश्नांक उत्तर दिवपाक रेडी आसात, पण एके सायडीन एक धाडस करतात की ती डिमांड करतात की तांकां उतरां जाय, पण जेन्ना संसदेन आमचे गृहमंत्री उतरां दिवपाक वतात तेन्ना हावजच चलोवन दिवप ना. म्हणजे दुतोंडी लोक जेंका आमी म्हणटात, उलोवपय तेंच्यांनीच आणि आमच्या कडसून जे मागतात ते न उलोवपाकय लावपी हेच मनीस. अशें खरें म्हणजे आमी राहुल गांधी जो आसा काँग्रेसीचो लिडर जो आसा ताचो आमी निशेध करपाक जाय. ताणें दाखोवन दिवपाक जाय बाबा येस आपूण खरोच भुरग्यां खातीर आहा, युथा खातीर आहा, यूथ स्टुडंट जे आहात तांचे खातीर आहा. ताचे जे प्रॉब्लेम जर तुका चड कळटात जाल्यार ताचे आन्सर म्हणजे संसदेन ती डिमांड मागप आणि आमचे जे ऑनरेबल मिनिस्टर आहात कन्सर्न मिनिस्टर तांचे कडसून घेवप
आणि खऱ्या अर्थान न्याय मेळून दिवप हे ताचे कर्तव्य आसलें. पण हाका फक्त शो करपाचो, हाका खंय तरी सिंपथी घेवपाची आसा. म्हाका दिसता असले म्हणजे डर्टी पॉलिटिक्स जेका आमी म्हणटात, ते डर्टी पॉलिटिक्स तांणी थांबोवचें आनी खरेंच जेका राजकारण म्हणटात, जेका आमी पॉलिटिक्स म्हणटात, ज्या राजकारणाच्या माध्यमातून आमी यूथ आमचे जे आसात, यूथ जे आसात तांकां न्याय मेळून दिवच्या खातीर खऱ्या अर्थान तेणी झगडचें. अदरवायज म्हाका दिसता ह्या देशाचे जे यूथ जे आसात, ह्या देशाचे आमचे जे फ्युचर जनरेशन म्हणजे स्टुडंट जे आहात, तांकां जर अशें जर तांचेर अन्याय आनी अत्याचार जर केले जाल्यार फुडल्या काळान ह्या राहुल गांधीक जो लिडर जो आमचो आसा काँग्रेसचे, तांकां आनी तांच्या पक्षाक हेचो म्हणटा तसो भोग भोगपाक मेळटलो. म्हणजे त्याचो जो परिणाम जो जातलो हो ह्या काँग्रेस पक्षाक भोगचो पडटलो. अजून एक टायम आसा, अजून एक टायम गेल्लो ना. ताणें विचार करचो, बरे भाशेन संसद चलोवंक दिवची, जे तांचे डिमांड आहात ते डिमांड तांच्यांनी मांडचे आनी आमचे जे हॉनरेबल मिनिस्टर आहात तांचे कडसून तांचेर उत्तराय घेवची, जेणे करून तातूंत जी लिडरशीप, खरीच लिडरशीप कशी आसपाक जाय. आनी लिडरशीप जेन्ना आमी करतात तेन्ना यूथ आनी अनएम्प्लॉयड जे यूथ आहात तांकां ताचो फायदो कसो आमी करून दिवं शकता. सगळ्या पत्रकारांचे स्वागत करतात. आम्ही हिंदीने एक म्हण ऐकला, चोरी ऊपर से सीना चोरी, गिरे तो भी टांग ऊपर. ही जी हे जे आज खंय तरी पळोवपाक मेळटा आसत जाल्यार हें आमकां पार्लमेंटान पळोवपाक मेळटा आनी ह्या देशान पळोवपाक मेळटा. ज्या तरेन काँग्रेस पार्टीन राहुल गांधीन हें जें सगळें चलयल्लें आसा, आमचे माननीय मंत्री किरण रिजिजू हांणी पार्लमेंटान सांगलां की माननीय गृहमंत्री अमित शाह हे प्रत्येक प्रश्नाचे उत्तर जे आसा ते स्वता दितले. जितले सगळे क्वेश्चन्स ह्या बाबतीन जे आसा ते सगळे आन्सर केले गेले वतले. तरी खंय तरी पार्लमेंट चलपाक दिवप ना. ह्या देशा खातीर जे जे इम्पॉर्टंट निर्णय आसा ते जेन्ना पार्लमेंट सेशन चालू आसा तेन्ना घेतले गेले वता, ते खंय तरी डिस्टर्ब करप. फाटल्या आतां कितलेशेच दीस जाले पार्लमेंटान चलपाक दिवना, काँग्रेसीन चलपाक दिवना. म्हळ्यार हावजाचो कितलो बिझनस तांणी पाड घातलो हें हाचेर कळटा. म्हळ्यार देशा बद्दल हांकां कितलें आत्मीयता आसा हें ह्या सगळ्या तांच्या बोवाळा वयल्यान कळटा अशें म्हाका दिसता. आतांच माननीय मंत्री आनी आमचे माननीय चेअरमॅन पालवोन हांणी सांगलें की झारखंडाचो प्रोटेस्ट जालो त्या हातून तांचे स्वता काँग्रेसचे सरकार आसा, JMM आसा, तांच्या बरोबर काँग्रेसचे सरकार आसा झारखंडात. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान थंयच्या स्टुडंट्सांचेर कांय दिसा पयलीं जंतर मंतराचेर जेन्ना प्रोटेस्ट जालो तेन्ना जेनजीच्या नांवान हे सगळे जे राजकारण करताले तांकां ब्रेन वॉश करून खंय तरी आपलो पॉलिटिकल अजेंडा जो आसा हो भितर घालपाक सोदताले काँग्रेस, तें आज तांणी झारखंडाक करूं ना. कारण झारखंडान तांचें सरकार आसा आनी त्याच जेनजीचेर हांणी अत्याचार केले. म्हळ्यार हाजेर हिपोक्रसी कितें आसता काँग्रेसीची ती कळटा. तांचो जेन्ना प्रोटेस्ट जालो तेन्ना ऑपोजिशनाचो एक डिमांड आशिल्लो की धर्मेंद्र प्रधान हांणी रिजायन करचें. तो भारतीय जनता पक्षान मान्य केलो. आमचे मान्य मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जे आशिल्ले तांणी रिजायन केलें. ताच्या नंतर आमच्या सरकारान एंटी पेपर लीक बिल जें आसा तें हाडलें. 10 करोडा पर्यंत फायन जी आसा ती लायली. हाजेर काँग्रेसीन एक शब्द काडूना, ना ताका सपोर्ट करूना. म्हणल्यार हाजो अर्थ असो काडप की फक्त बोवाळ करपाक. हांवें फाटल्या प्रेस कॉन्फरन्साक सुद्दां हांवें सांगलां की काँग्रेस जी आसा ही फक्त आनी फक्त सेक ऑफ ऑपोजिंग हें जें आसा फॉर द सेक ऑफ ऑपोजिंग ऑपोज करता. फक्त ऑपोज करपाक जाय म्हणून ऑपोजिशन, हातून कन्स्ट्रक्टिव्ह ऑपोजिशन कांयच ना. प्रत्येक वेळा एक इश्यू घेवप आनी ताचेर म्हणजे अर्थ नासतना बरत रावप हें काँग्रेसीचें काम जाल्लें आसा. आनी हें काँग्रेसीन कमी करचें, हें बंद करचें. ज्या तरेन राहुल गांधी आनी बाकी सगळ्या खासदारांनी संसदेन हो सगळो चलयल्लो आसा बोवाळ, तो तांणी बंद करचो. हाचो निशेध आमी करता. आनी जेन्ना
सरकारान सांगिल्लें आसा की आमचे माननीय गृहमंत्री सगळे आन्सर करपाक तयार आसा, उत्तर दिवपाक तयार आसा, तरी प्रत्येक फावटी आपलो स्टँड खंयचें तरी राजकारण करपा खातीर प्रत्येक फावटी चेंज करप हें बरोबर न्ही, हाजो निशेध करता आनी हाजेर राहुल गांधी यांनी अनकंडिशनल माफी मागपाक जाय अशें भारतीय जनता पक्ष म्हणटा. ह्या सगळ्या हातूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की खंय तरी आमी जर देशाक फुडें व्हरपाक जाय, देशाचे जर देशा खातीर बरो निर्णय घेवपाक जाय जाल्यार पार्लमेंट हो सर्वोच्च बिंदू आसा आनी जर तुमी पार्लमेंटूच चलपाक दिना जाल्यार अशा प्रकारचे ऑपोजिशन जे आसा ते खंय तरी वेस्ट आसा अशें म्हाका दिसता. ताच्या खातीर आमी डिमांड करता, भारतीय जनता पक्ष डिमांड करता की राहुल गांधीन ह्या पार्लमेंटाची ह्या देशाची माफी मागची आनी हाजो बेगिनांतल्या बेगीन राहुल गांधीन हाजेर माफी मागची आनी हाजो आमी निशेध करता. धन्यवाद. नवीन प्रश्न आशिल्लो. तुम्ही अशें म्हळें की पार्लमेंट इज द बेस्ट प्लेस टू डिस्कस ऑल द इश्यूज, नॉट द रोड. तर काल तुमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लागीं बोवाळ जालो डबल ट्रॅकिंग आनी आतां रोखडीच आमची असेंब्ली येवपाची आसा. तुमकां अशें दिसता की असेंब्लीन डिस्कस जावचो इश्यू? अवश्य डिस्कस जावचो आनी लोक डिस्कसूय करतले असेंब्लीन. हेजे पयलीं डिस्कस केला, आतांय करतले. असेंब्लीन डिस्कस करचे, पार्लिमेंटान डिस्कस करचे, हेजो अर्थ हे तुमी काडपा जायना की यू कॅनॉट प्रोटेस्ट ऑर हॅव समथींग डेमॉन्स्ट्रेशन आउटसाइड द असेंब्ली ऑर आउटसाइड पार्लिमेंट. हे इट इज पार्ट ऑफ डेमोक्रेसी. लोक फुडें सरले, कितें विशय आहा तो विशय फुडें काडपाक लोक मुखार सरतलेच. सर तुमचं कितें स्टँड आसा डबल स्टँड ते सध्या डबल ट्रॅकिंगाचे ते वेल्सां प्रोटेस्ट जातात तेंचे प्रायवेट प्रॉपर्टीन येयल्या म्हणटा ते आपल्या बिजनस, तेजेर कितें आसतलें? सी आय डोंट हॅव द फॅक्ट्स बिफोर मी, पूण म्हाका म्हायती आहा ते प्रमाणे हांव हे डबल ट्रॅकिंग आतां सुरू जावना, हे केन्नासून हो विशय चालू आसा आनी मुवींग फॉरवर्ड मुवींग बॅकवर्ड हे थिंगा जायत आसा. सो हांव तेजेर चड कमेंट करपाक पडना कित्याक तो विशय म्हाजो न्ही आनी हांव थिंगा प्रेझेंट ना. तुम्ही इनजस्टिसाचेर उलयले न्हू, झारखंड भुरग्यांचेर इनजस्टीस जाता, सो तेंचेरूय जाता, सो तेजेरूय तुमी कितें दिसना? ते म्हाका दिसना तेंचेर इनजस्टीस जाता म्हणून. एडमिनिस्ट्रेशन सारकें सॉफ्ट आहा म्हणून कांय हार्ड डिसिजन केन्नाच घेवना. तेंचे आयकून तेंकां कन्विन्स करपाक एडमिनिस्ट्रेशन सदांच ट्राय केला. सो पण तेंचे रस्ते देखून वाटे देखून बंद केला सर, तेंचे प्रॉपर्टीन गेल्या. सो विदाउट हियरींग देम एंड ऑल, विदाउट तांकां सारकें सांगल्या बाबा सडनली इतले सगळे तांचे बुलडोज करप अर्थ सारकें आसा? ना, म्हाका रिपोर्ट हांवें पेपरार वाचतात तशें ते वाट्यो कितें बंद केलो ते हय. क्लियर केला तिंगा ते काडला आतां न्ही. नो पण ह्यो तांकां देखून इतल्या नासतना बंद केल्यो कशें तर तेणी? म्हणून ते काडचे पडले आनी काडला न्ही. मोहिंदाब तुम्ही म्हणता की अपोजिशनान पार्लमेंट चलोवंक दिवंक जाय, पण तीच अपोजिशन गोंयान म्हणटा की तुम्ही जे सेशन आहा ते चड दीस घ्या, पण तुम्ही 3 दीस सेशन घेता, ह्यो इनजस्टीस ना? पळय, सेशन जे लांब घेवपाचें, कितले दीस घेवपाचें तें आमी कॉन्स्टिट्युशनल मॅन्डेट प्रमाणे आमी घेता. केन्नाच ते आमी फ्लावट करूना. हाऊस शूड मीट वन्स इन 6 months फॉर सो मेनी डेज. ओके, हांव मान्य करता की थोड्यांचो डिमांड आहा की सेशन चड दीस जावचें म्हणून, बट इवन इफ इट इज 3 days यू कॅन पॅक दॅट मच ऑफ बिजनस इन 3 days. कोणेच सांगना की उमके टायमा बंद जातले आनी मागीर विशय खंयचो चर्चा जावपा ना वा डिस्कस करपा ना. एकदां लेट फुड्यान गेला, सो इफ यू वॉन्ट टू डिस्कस even you can discuss in those 3 days. No, but you feel that the session is very less for 3 days? 3 days are less? Oh, you are okay with that? See, ultimately, as I alone do not decide, the leader of the house decides. The BSc, in the BSc we will be discussing it, Business Advisory Committee. So when we meet, we will discuss at that point of time. Minister, you have said that the Congress is blocking the functioning of the Parliament. What specific action are you referring to? Because the opposition job is to criticize, to oppose bills that they do not feel is right for the people. So what point do you feel they're disrupting the Parliament exactly? See, ultimately all solutions should come through debate. All solutions should come to discussions. And that is what parliamentary democracy is all about. Correct. When you are not allowing the discussion itself, when you are not allowing the debate itself, when you are not allowing the parliament to function, you are paralyzing it. Is that the norm which we should adopt as a
most vibrant When democracy. an opposition asks for a certain topic to be discussed, that is of what they feel current urgency, you see many times they're not given that topic and the house is adjourned. So is that called disruption? I don't think that is the case in this point in time. First, they wanted a statement from Honorable Home Minister Shri Amit Shah ji, which Mr. Rijju ji, our Union Minister, as well as Mr. Piyush Goyal, both of them clearly announced he is ready to answer any question. He will give you clarity on all the issues. Even then they are disrupting But he was not in Parliament. the Then there House. was some other demand. So every time the goalpost is being shifted, you please have a look at But that. he was not in the house. That's why they were demanding for an answer from the Home Minister. He's saying he's going to give. Why hasn't he given it already when the house was in session? When two other union ministers clearly make a statement on the floor of the house that he will be coming to the house giving reply to every query that is raised, every discussion that has to, which they consider necessary, then where is the sense in disrupting the house and blocking it totally, not allowing it to function? Does it make any sense? Okay. Second, now you have criticized the Jharkhand government over the protest, the way they've handled it. But when similar things were happening in Jantar Mandir, we heard nothing from the BJP, no condemnation, no sympathy with the student protesters. So isn't that a sort of hypocrisy as well? I don't think what you're saying is correct, because the very fact that government took action immediately, even the bills have been passed in Parliament. That was after 20 Where, days. yes, it takes time. You cannot expect Parliament to meet overnight and all to pass it overnight. But All these delegations things, met having with due students regard to and the opinion and the demand of the students, a legislation has been passed in Parliament, which is making it very difficult for anybody to leak the exam papers. And I think once it is passed in Parliament, all other states will follow it in due course as well. So, government has acted and has acted very swiftly, I would say. And there was no such thing that they were against the student. Even the Honorable Prime Minister said that, and I don't consider they were students who said those things to the Honorable Prime Minister. There were some other elements which got mixed up, anti-national elements, which commented on the Prime Minister so badly. And it was attributed to the students. And Honorable Prime Minister had the grace to say that I forgive all of them because they are my children. I want them to do well in their future. This speaks of his mindset, the mindset of the government, of the head of the government as well as the government. Okay. But the other day we saw BJP protest where they were hurling abuses at Rahul Gandhi. So is that okay for a ruling party to do? See, so to a certain extent, when you go berserk and you say words to our Honorable Prime Minister, certainly there will be some immediate instant reaction from some of our committed karyakartas. No, but it was a But they protest never by the said, minister. but to my knowledge, they have never said anything so offensive what they have been saying. No, but this was a protest led by ministers and the party president right on the streets of Goa. There were children at the protest. So is that justified that because abuses were heard at the Prime Minister that the ruling also will do that to the opposition? So I think I've made it clear that when our people have clearly seen abuses being hurled at our leadership, abuses being hurled at the Honorable Prime Minister, there can be some instant reaction from somebody who was there in a particular It was the demonstration. minister and the state president who were right at the front, and the girl who was with them at the front was the one chanting the slogans. I think that may be an aberration. I have not seen it myself. Yeah. Thank you.